गोंयांत आशिल्ल्या नीज रापणकाराच्या धंद्याची वाट लागल्या. रापणेक गेल्ल्या नीज रापणकारांक नुस्तें विकपा खातीर गोंय सरकारान कसलीच तरतूद करूंक नाशिल्ल्यान नुस्तें पिड्यार जाता. नुस्तें विकपा खातीर तरतूद करूंक नाशिल्ल्यान मुरगांवां हॉलंट वास्को हांगासर रापणेक गेल्ल्या रापणकारांक नुस्तें दर्यान सोडून दिवचें पडलें. कितलेशेच टन नुस्तें दर्या वेळेर व्हांवून आयिल्ल्यान पिड्यार जालां. आमी सकाळीं हिंगा दोनाक येयले, रापण मारली, रापण मारले आनी आमची तिनांक साडे तिनांक जाली रापण. पूण पळोवपाक गेल्यार खूब नुस्तें, एटलिस्ट 20 लॉरी मोर दॅन दॅट. आनी आमी ती भायरूच सोडली, अर्दी भायरूच सोडली आनी मरून पडली वयर पावता म्हळ्यार. आनी सुकती आसली, जाणो जर्ग जाता ती. आनी सुकती आसली म्हणटरी तें देंवन गेलें उदक आनी आमी चान्सूच ना उडोवपाक भायर नुस्तें. तरी पूण आमी चडली लॉरी 20 पुडून चडली भायर नुस्तें. आनी मागीर तें आमी गेले सोडून, मागीर गेले सोडून मागीर हिंगा वयर पडले न्हू. लोकांनी कंप्लेन केली, सरपंचीक फोन मारलो. आमी जाणा वास येतलो न्हू, पूण आमी खूंय घातले सर नुस्तें इतलें. आमी घालता रापण पयले, पूण इतलें पडूंक ना न्हू. इतलें पडत जाल्यार आमी बिलाला दिता, आमच्या एजंटाक दिता. आमचे एजंट मार्केट आसा सद्या तुमकां नुस्तें घालपाक. हें आतां घालपाक नुस्तें ना. आमी मडगांव गेले, आमकां पुलीस मारता सर. मडगांव नुस्तें इकूंक मेळना, खूंय खूंय बसोन इकता. मागीर आतां इतलें नुस्तें आमी खूंय घालतले. आमचें मानायाम करूंक पडटा. आतां लॉकडावन ओपन जाल्यार रेल्वे गेले ते गेले. आमी हें रापण धरचें ना आमच्या मानायाम म्हण. नुस्तें उबार जाय पात्रांव, आमकां कांय चोडो ना थंय. कितें पांच देवान गेलें तें चड नुस्तें. आमी भायर उबाल मान, मान उबालता आतां मान पडलें. माना रापण केन्ना घायल्ली? रापण दोना घायला आसता. सकाळीं काडूंक ना? सकाळीं ल्हान नुस्तेकार रापणेक वतात तेन्ना रापणेक चड नुस्तें पडल्यार ते विकपाची तरतूद नाशिल्ल्यान ताचो परिणाम दर्यावेळेर दिसता. गोंय सरकारान घाऊक नुस्त्याचो बाजार उक्तो केल्यार नुस्तेकारांक आदार जातलो. गोंय सरकारान ते उक्तें करचें अशी मागणी गोंय रापणकाराचो एकवट संघटनेचो ओलांसियो सिमोयस म्हणटा. आयज पळय हॉलांत आयज टनांनी नुस्तें पिड्यार जालें. कित्याक आयज बारीक नुस्तेकाराक नुस्तें विकपाक भरपूर त्रास जाता. कित्याक होलसेल मार्केट बंद आसा आनी ह्या कारणा खातीर फीश बायर जी आसा ते कमी जाला. आतां हे थोडे पळय आसा ते चोरयांनी विकता. आनी जे पळय आयज विकता पळय गांव गांवांनी विकता, तितूंत सोशल डिस्टन्सींग ना, कोण तेंचें इन्स्पेक्शन कोण ना, कांय ना. सो आमी कितें मागता सरकाराक, हे होलसेल मार्केट जे आसा ते ओपन करचे आनी सारके सोशल डिस्टन्सींग मेनटेन करुनूच नुस्तें विकपाचे करा. कित्याक आयज बोटकाराक एक्सपोर्ट एजन्सी आसा, तेंची फीश मिलां आसा, तेंचे नुस्तें एक्सपोर्टाक वयता. आमचो नुस्तें कोण आसा? सो आयज बारीक फिशरमॅनाक भरपूर त्रास जाता. थोडे नुस्तेकार आयज नुस्तें कोण भायर ना म्हूण आयज माडांनी सारें घालचें पडटा, नाल्यार सोडून वयचें पडटा. हें आयज नुस्तें आयज बारीक नुस्तेकारांक भरपूर त्रास जाता. आनी हांव सरकाराक विनंती करता, स्पेशली फिशरीज मिनिस्ट्रीक, ताबडतोब इंटरवेन्शन करचें आनी अशें जें आमचें लॉस जाता नुस्तेकारांक, हें लॉस करपाक दिवचें न्हू. आनी होलसेल मार्केट ताबडतोब ओपन करचें. आमी कितें म्हणटा, हें मार्केटान हायजीन मेनटेन करया, सोशल डिस्टन्सींग सारकें मेनटेन करया, आनी लोकांक जें नुस्तें हाडपाक तेंकां घेवपाकूय तेंकां सोशल डिस्टन्सींग मेजर करून तुमचे मनीस घालून ते सारकें इन्स्पेक्शन करून आमी नुस्तें विकया. इतलें हांव सरकाराक मागतां.